ह्या ढवळीकाराक सांगपाक सोदता की आतां तूं सरकारान आसा, तूं सरकारान आसा आनी गोंयान BLO सरकारा कडेन आसा, तुज्या सरकारा कडेन आसा आनी तूं कितलींशींच वर्सां तूं फक्त सरकारानूच आसलो जाल्यार आयज गोंयान जी ड्युअल वोटींग कार्डां जाली ना जाल्यार जी घोस्ट वोटींग कार्ड आसा पळय ती वोटींग कार्डां कशी जाली, त्या BLOचेर तुजो कंट्रोल कित्याक ना, तुज्या सरकाराचो कंट्रोल कित्याक नासलो, हेचें उत्तर तुवें दिवपाची गरज आसा। आयज शापूर बस्ती ही इल्लीगल बस्ती ती मोडलेली आसा, थोडी घरां मोडलेली आसा, थोडी उरला, तेतूनय तूं सांगता इल्लीगल वोटींग कार्ड आसा जाल्यार तुवें हेचेर कंप्लेंट घातला काय, तुवें तुजी थंय पंचायत आसा बांदोरा पंचायती तुका पंचायत लागता, ह्या पंचायतीच्या तूं पंचायतीक थंय इलेक्शनाक वयता, तुजे प्रोग्राम करता जाल्यार ही इलेक्शन कार्डां जी आसा पळय ती कॅन्सल करपाक तुवें कितें केलां अजून मेरेन, कित्याक एज अ रेव्होल्युशनरी गोंस आमी हेचेर कंप्लेंट घातलेले आसा, आमी कितलेशीच कॅन्सलूय केल्या। फोंड्या मतदारसंघान तुजो कॅन्डिडेट थंयसर कंटेस्ट केल्लो आसा हेच्या पयलीं, जेन्ना हेच्या पयलीं तुजो एक कॅन्डिडेट थंय जिखूनूय येयल्लो, आयज फोंड्या मतदारसंघान ऑलमोस्ट 9 ते 10,000 मायग्रंट वोटर्स जाल्ल्या, आतां ह्या मायग्रंट वोटरांचे तुवें कितले कॅन्सल केले आनी तुजे जे कॅन्डिडेट आसा ना पयलीं आमदार आसलो तो त्या मायग्रंटा कडेन वचून वोट मागोंक ना काय, हे सगळे ढवळीकारान आन्सर करपाक जाय। कित्याक तुजो आतां जो कॅन्डिडेट आसा पळय हो कॅन्डिडेट फक्त मायग्रंटाच कडेन पडलेलो आसता, राजस्थानी, मारवाडी, कन्नडिगा, तमीळ आनीक खंयचे UP, बिहारी ह्या सगळ्यां कडेन एक्टिविटी करीत आसता, तेंची फेक वोटींग कार्डां आसा तेचेर तेणी कितले कंप्लेनी घातल्या, तुज्या पार्टीन कितले कंप्लेनी घातल्या, तुज्या कावन्सिलरांनी कितले कंप्लेनी घातल्या ना तुज्या कॅन्डिडेटान कितले कंप्लेनी घातल्या, हे आमकां मातशें लोकांक दाखोवचें। ह्या ढवळीकाराक सांगपाक सोदता की आतां तूं सरकारान आसा, तूं सरकारान आसा आनी गोंयान BLO सरकारा कडेन आसा, तुज्या सरकारा कडेन आसा आनी तूं कितलींशींच वर्सां तूं फक्त सरकारानूच आसलो जाल्यार आयज गोंयान जी ड्युअल वोटींग कार्डां जाली ना जाल्यार जी घोस्ट वोटींग कार्ड आसा पळय ती वोटींग कार्डां कशी जाली, त्या BLOचेर तुजो कंट्रोल कित्याक ना, तुज्या सरकाराचो कंट्रोल कित्याक नासलो, हेचें उत्तर तुवें दिवपाची गरज आसा। आयज शापूर बस्ती ही इल्लीगल बस्ती ती मोडलेली आसा, थोडी घरां मोडलेली आसा, थोडी उरला, तेतूनय तूं सांगता इल्लीगल वोटींग कार्ड आसा जाल्यार तुवें हेचेर कंप्लेंट घातला काय, तुवें तुजी थंय पंचायत आसा बांदोरा पंचायती तुका पंचायत लागता, ह्या पंचायतीच्या तूं पंचायतीक थंय इलेक्शनाक वयता, तुजे प्रोग्राम करता जाल्यार ही इलेक्शन कार्डां जी आसा पळय ती कॅन्सल करपाक तुवें कितें केलां अजून मेरेन, कित्याक एज अ रेव्होल्युशनरी गोंस आमी हेचेर कंप्लेंट घातलेले आसा, आमी कितलेशीच कॅन्सलूय केल्या। फोंड्या मतदारसंघान तुजो कॅन्डिडेट थंयसर कंटेस्ट केल्लो आसा हेच्या पयलीं, जेन्ना हेच्या पयलीं तुजो एक कॅन्डिडेट थंय जिखूनूय येयल्लो, आयज फोंड्या मतदारसंघान ऑलमोस्ट 9 ते 10,000 मायग्रंट वोटर्स जाल्ल्या, आतां ह्या मायग्रंट वोटरांचे तुवें कितले कॅन्सल केले आनी तुजे जे कॅन्डिडेट आसा ना पयलीं आमदार आसलो तो त्या मायग्रंटा कडेन वचून वोट मागोंक ना काय, हे सगळे ढवळीकारान आन्सर करपाक जाय। कित्याक तुजो आतां जो कॅन्डिडेट आसा पळय हो कॅन्डिडेट फक्त मायग्रंटाच कडेन पडलेलो आसता, राजस्थानी, मारवाडी, कन्नडिगा, तमीळ आनीक खंयचे UP, बिहारी ह्या सगळ्यां कडेन एक्टिविटी करीत आसता, तेंची फेक वोटींग कार्डां आसा तेचेर तेणी कितले कंप्लेनी घातल्या, तुज्या पार्टीन कितले कंप्लेनी घातल्या, तुज्या कावन्सिलरांनी कितले कंप्लेनी घातल्या ना तुज्या कॅन्डिडेटान कितले कंप्लेनी घातल्या, हे आमकां मातशें लोकांक दाखोवचें।